सगळ्यांक तुमकां येवकार। म्हाजें नांव मायकल केरस। हांव आस्कोचो शोलेम कॉन्स्टी RGP रेवल्युशनरी गोवन्स पार्टीचो मेंबर। आयज हो व्हिडिओ काडपाचो मुद्दो म्हटल्यार तुमी जाणात 2 दीस पयलीं जो विशय आमच्या गोंयांत जालो, जो बोबाव जालो तो म्हटल्यार जॉब रिक्रुटमेंट आनी जॉब चोरयेचो। आमच्या गोंयचेर प्रत्येक फावटी आनी आमच्या गोंयच्या तरणाट्यांचेर प्रत्येक फावटी हो संकट येयला आनी हेज्या फुडें येतलो। कित्याक म्हणलेल्या भाशेन की जी MRF कंपनी आसा तेंच्यांनी आपले जॉब रिक्रुटमेंटा खातीर जे कुडाल ह्या गांवांत जावं ह्या दुसऱ्या खंयच्या स्टेटीन तेंच्यांनी जॉब रिक्रुटमेंटा खातीर जेन्ना तेंचो हें आउट जालो तेन्ना अशें कळोन येयलें की जॉब रिक्रुटमेंट थंयसर हें करतात आनी आमच्या गोंयच्या भुरग्यांक हे घेवपाकूच पळयनात। ह्या जावं आमच्या गोंयच्या भुरग्यांच्या फ्युचरा खातीर जावं आमच्या तरणाट्यां खातीर हे कांय करूंक पळयनात। आमी म्हणटात की रिक्रुटमेंट भायर जाता, जॉब वॅकन्सी जावं कितें तेंकां रिक्रूट करपाचें जाल्यार हेंचे व्हडल्यो व्हडल्यो ज्यो फॅक्टरी आसा MRF जावं दुसऱ्यो कसल्यो कंपनीच्यो फॅक्टरी व्हडल्यो व्हडल्यो आसा त्यो आमच्या गोंयांत आसात आनी हे आमच्या गोंयांत हांगासर व्हडल्यो व्हडल्यो फॅक्टरी हेंच्यो घालून आपले पोट भरतात। कितकेच मॅनेजर जे व्हडले व्हडले पोस्टाक आसात सगळे भायले आसात, ते आमच्या गोंयांत येवन हांगासर सारके सेटल जाल्ले आसात। आमच्या गोंयांत येवन तेंच्यांनी घरां बांदलेलीं आसात, थोड्यांनी फ्लॅट घेतलेले आसात, तेंच्या भुरग्यांक बरें शिकवक दिवपा खातीर आमच्या स्कुलांनी घातलेले आसात। सो तेंकां सगळी फॅसिलिटी बरी आसात, पूण आमच्या गोंयकारांक हेंच्यांनी एक साद्या जॉबाचेर दवरलेले आसा जे तेंकां 10-12 हजार सॅलरीचेर तेंकां दवरलेले आसात आनी जेन्ना हे रिक्रुटमेंट जाता व्हडलें तेन्ना त्या भायल्या लोकांक तेंकां 15-20 हजार सॅलरी अश्यो दिल्ल्यो वयतात। हेजेर खंय तरी निशेध मारपाची गरज आसा आनी आमी पळयलां जे रिक्रुटमेंट जाल्लें मागीर हो बोबाव जाल्ल्या कारणा खातीर आमचो जो RGPचो प्रेजिडेंट आसा बाब मनोज परब हेणें आपलो आवाज उठयलेलो आसा। आमच्या गोंयच्या तरणाट्यां पासत आमच्या गोंयकारांक लागून जो आवाज उठयलेलो आसा हो आख्ख्या गोंयभर आवाज पावलेलो आसा, तसो तेंच्या कानाचेर पडलेलो आसा आवाज हो। आनी ह्या आवाजाक लागून खंय तरी तेंकां भंय निर्माण जाल्लो आसा आनी फियर एक क्रिएट जाल्लेली आसा आनी त्या फियराच्या कारणाक लागून आयज आमी पळयतात तो स्टेटमेंट तेंची जी कंपनी आसा MRF कंपनी तेंच्या तर्फेन हो एक पोस्टर आउट जाल्लो आसा की आमी रिक्रुटमेंट जे घेवपाचे आसले ते खंय तरी तेंच्यांनी कॅन्सल केले आसा। सो गोंयकारांक स्पेशल एक सांगूंक सोदता की आयज तुमी पळयल्यात आमच्या भुरग्यांक हे जॉब दिवंक सोदिनात आनी तशेंच आमच्या भुरग्यां खातीर हे जॉब क्रिएट करूंक सोदिनात। जर जॉब क्रिएट केले जाल्यार फर्स्ट प्रेफरन्स हे भायल्यांक दितात आनी आमच्या गोंयकारांक एक लो बेजीक सॅलरीचेर दवरतात जी खाली सारकी स्लो सारकी 10-12 हजारांची सॅलरी आसता। पूण एकूच गोंयकारांक सांगूंक सोदता जेन्ना असले कितें विशय जाता आनी आयज आमच्या RGPच्या प्रेजिडेंटान जो मनोज परब आसा तेणें आवाज उठयलेलो आसा, आवाज केलो म्हणून खंय तरी हें फियर क्रिएट जावन हें कॅन्सलेशन ड्रायव्ह जाल्लें आसा। सो तुमी उगडास धरात जेन्ना पळय असलें कितें जाता तेन्ना आमच्या संकटाक जावं आमच्या गोंयच्या भुरग्यांच्या फ्युचराक लागून एकूच अशी पार्टी आसा जी RGP आसा, जी मनोज परब आसा तोच आवाज करपी आसा। सो हें तुमकां मागता लोकां कडेन की तुमी जाता ते भाशेन हेंकां असल्या बरें हेंकां तेंको दिवचो आनी जेन्ना असल्यो घडामोडी जाता तेन्ना सगळ्यांनी वांगडा येवन एकमेव आवाज करून असले बंद करचे आनी आमच्या जाता तितल्या गोंयकारांच्या भुरग्यां पासत आनी गोंयच्या फ्युचराक लागून आवाज काडचो। देव बरें करूं।